Test. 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 Misaci suruhatik subli ubidawiya. Devaci vedi soli aveda, aveda, aveda. Tu sadai sotto spada di gloria. Aveda, aveda, aveda. Devaci visvaturu aveda, aveda, aveda. Tu sono cielo, tu visvaci con coro, tu sauci con Devaci soli aveda, aveda, aveda. Tu sadai sotto spada di gloria, aveda, aveda, aveda. Devaci visvasuru aveda, aveda. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू प्रितीच्या भावा भयणीनो भाग्यून सबस्त्याच्या नोवेनांत आम्ही वांटो घेवंक आयज सगळीं हांगासर एकठावल्या आणि आयज आमकां नियाळ करूंक विशय दिला भाग्यून सबस्त्या जाणट्या सोबे मोयपाशी जावन गोबाय जावंक आपोवणें दितात आमची वडील
जाणटी तांकां बरे भाशेन मानान लेखूंक मोगान तांची सेवा चाकरी करूंक आयचो विशय आमकां आपयता. जायते फावटी आमच्या दिसपटी जिवितांत आमी जाणटे सगळे फावो ते परी वागना. जायते फावटी आमी तांकां वायट उतरांनी उलयता. ती कितें सांगतात ते आयकूंक आमकां पासेस आसना. जायते फावटी आमकां तिडूक येता, आमी इरिटेट जाता, कित्याक ल्हान भुरग्यां भाशेन ती कोरण्यो करतात. आयज पवित्र सभा आयचो सेवा धर्म आमकां आमच्याच जिविताचेर नियाळ करून हे जे वायट आसा ते सुदारूंक सगल्यांक आपयता. तर ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आमच्या पातकांचो उगडास करुया. जितले फावटी आमी आमच्या वडिलांक जाणट्यांक फावो ते परी मोगान मोयपाशी रावन तांची सेवा चाकरी करूंक ना, फावो ते परी तांकां मान आनी रिस्पेद दिवंक ना, तसल्या पातकांचो उगडास करुया. आनी दूख धरून सोगली म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळीं हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटां धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सुद्दां सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण रातून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. रातुया आमची खासगी देसावां ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवंत सेबास्त्यान तुझ्या रोग साक्षान बेन दोरीन आसतना आपलो बाबाट पोरगोट उचारलो आनी दोगदावणीक सांपडलेल्या आपल्या भाव भयणीक भावार्थांत थीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची पोरवेची तयारी करतना खऱ्या भावार्थांत थीर रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी भलादीक करपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. हेब्रांक बरयलेले चिठी वेळे वाचप. भाव भयण्यानो, आता आनी सदांकाल आपणा उदेशी कोण देवा सरशी वचूंक सोदता तांकां जेजू तारण दिवंक शकता. कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनोदी करूंक तो सासणाक जिवो आसा. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरपराधी, निष्कलंक, पातकी मनशान तावन कुशीन काडलेलो, स्वर्गा परस वयर उबारलेलो तो हेरा याज्ञिका परी न्हय. ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर
आनी उपरांत पोच्चेच्या पातकां खातीर दिसान दीस येवन भेटोवची गरज ना, कारण हे ताणें आपणाचोच योद्न करून एकेच पावटी केले. समोरतीन नेमलेल्या यादनीक सगळे अस्कोत मनीस, पूण समोरती उपरांत आयला त्या सोपुताचें उतर सासणाक सोपून जालोल्या पुताक नेमता. आमी सांगलां तांतलें हें चड म्हत्वाचें. असलो महायाज्ञीक आमकां आसा तो स्वर्गार भोव व्हडट्या सर्वेस्वराच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. तोच पवित्र स्थानाचो मनशांनी न्हय पूण देवान बांदलेल्या कोऱ्या तंबूचो मुनियारी. एका महायाज्ञीकाक दान आनी योद्न समोरूंक नेमतात. देखून ह्या महायाज्ञीकाक लागीं कितेंय तरी समर्पूंक आसूंक जाय. आनी जेजू संवसारांत आसलो जाल्यार तो याज्ञीक लेगून जावचो नासलो, कारण समोरती प्रमाणें दानां भेटोवंक दुसरे याज्ञीक आसले. हांची चाकरी स्वर्गाच्या वस्तूंची फकत एक चित्र आनी सावली. कित्याक मोइसेस तंबू ताणूंक वेतालो तेन्ना देवान ताका सांगलें, दोंगरा तुका दाखयलोलो त्या नमुन्या प्रमाणें सगळें कर. जितलो जेजू ओदीक श्रेश्ठ कराराचो मदेस, तितले ओदीक श्रेश्ठ मुनियारपण ताका मेळ्ळें. कित्याक हो करार ओदीक व्हडट्या भासावणेचेर स्थापलोलो आसा. देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. आनी एकदां म्हणुया, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक हांव येता. येवन आनी भेटून येवन तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक न्हय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. तुजे खोशेक हांव पालो दिवचो म्हूण शास्त्राचेर घोंटाचेर म्हाका फर्मायल्लें आसा. देवा सगळ्या म्हज्या काळजान तुज्या समोरतीचो हांव मोग कोत्ता. जबाब, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक हांव येता. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें पोरकोट केला. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरचो न्हय. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. तुजी वाट पळोवन आसा तांकां सगळ्यांक तुजे सवें मेलूंक आनंद आनी संतोष. तुज्या दारांत रावतात ती सगळीं अशें सदांच म्हणूंक पावो, कितलो व्हड तो आमचो देव. जबाब, बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक हांव येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय. आमचे स्वाम जेजून क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजलायलें. सर्वेस्पराक जय.
espora, sut espora, सर्विसफोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे मार्कू प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दोर्या लागीं गेलो आनी तांच्या फाटल्यान गालिल्याच्या लोकांची खेट जाली. त्या भायर जुदेवा तावन जेरुसलेमसून जॉर्दानाचे पेले तोडे तावन आनी तीर आनी सिडोन हांचे भोंवतणच्या लोकांची व्हड उरपूंच तो करता तें आयकून ताचेशी आयली. तेन्ना जेजून लोकांची तांडी पळोवन तांणी आपणाक चिड्डी ना जावंक आपणाक एक व्हडें तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो साबार लोकांक बरो करी देखून वायटाकारां आसलोली तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेळे आत्मे ताका खंयसरूय पळयना फुडें ताचे मुखार सोरपटून हुयेली मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवंक दिना जावंक तो खऱ्यान तांकां शिटकायतालो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज ह्या नवेनांत वांटो घेतना भाग्योन साबास्त्यावा लागीं मागणी करतना जी वाचपां आयच्या दिसाची आमी घेतल्यात ती भोव अर्थाभरीत आनी देखून ही वाचपां समजूंक आनी ताचेर नियाळ करून आमचें जिवीत सुदारूंक गरजेचें. थोड्याच उतरांनी पयले वाचपाचेर नियाळ करुया. आयचें पयलें वाचप हेब्रेवांचे चिटींतल्यान घेतलेलें आसा, जंयसर एका महायाज्ञिकाची खबर आमी आयकता. आनी आयचें वाचप आमकां सांगता, देवा चडशीं जी मनशां वचूंक सोदतात तांकां धारण दिवंक जेजू शकता. जर आमी स्वर्गीचें राज जोडूंक सोदतात, स्वर्गीच्या राज्यांत प्रवेश करूंक सोदतात, जेजूनच आमकां थंय व्हरूंक जाता. कित्याक काय आनीक कोणें आमकां व्हरूंक जायना, फकत जेजूनच जाता काय? जेजून असलें कितें केलें जाचे वरवीं तो आमकां स्वर्गीच्या राज्यांत व्हरूंक शकता. फुडें तो बरोवपी आमकां सांगता, एक महायाज्ञिकाची गरज आसली जो की पवित्र निश्कळूंक पातका विणी आसलो. आनी असलो महायाज्ञीक फकत जेजू. आनी जेजून एक बलिदान भेटयलें, ज्या बलिदाना वरवीं ताणें आमकां सोडवण जोडून घेतली. आयकूंक हें भोव सोंपें दिसता, पूण ताचो एक बॅकग्रावंड आसा, ताची हिस्ट्री आसा जी समजूंक गरजेची. आदल्या करारांत पवित्र पुस्तक आमी वाचता तेन्ना आदल्या करारांत लेवी शास्त्राचे एक चॅप्टर आमकां मेळटा, एक पुस्तक मेळटा. थंयसर 16वें आनी 23वें आवेस्वरांत फारीकपणाच्या दिसाचे विशीं बरयलेलें आसा. जर मनशान पातक केलें, आतां ह्या काळार आमी कुमसाराक वेता आनी पातकाचें बोगसणें आमकां जोडून घेतात. पूण आदल्या करारांत जेजू येवचे आदीं कुमसाराचो साक्रामेंत नासलो. तर हांवें पातक केल्यार कशे भाशेन म्हज्या पातकाचें फारीकपण दिवचें, कशे भाशेन जें हांवें वायट केलां तें भरून हाडूंक कितें बरें करचें तें आदल्या करारांत आमकां मेळटा. आनी लेवी शास्त्र आमकां सांगता की जो मनीस वायट केला ताचें बोगसणें जोडून घेवंक सोदता, देवा लागीं बोगसणें मागतलो जाल्यार ताणें एक भेटवणी करूंक जाय. आनी कसली भेटवणी? जनवाराची भेटवणी. आनी कसली जनवारां ती पासून थंयसर 16व्या आवेस्वरांत बरयलेलीं आसा. खेरीतपणी मेंढऱ्याची भेटवणी त्या काळार भोव अदीक करून लोक करताले, देवाक भेटयताले एक मेंढरो, निश्कळून मेंढरो. आनी तें आमी आदल्या करारांत जायते फावटी आयकलां. जंयसर जेन्ना आदामान पातक आदारलें तेन्ना पासून थंयसर एक जनवाराचें रगत व्हांवलें
जेन्ना अब्राहमाक देवान सांगले तुजो पूत म्हाका भेटय, जर तू म्हजो मोग करता म्हाका तें दाखोवन दिवंक तुज्या पुताची भेटवणी कर, बोली भेटय. आनी अब्राहम आपल्या पुताक घेवन इसाकाक घेवन भेटवणी करून बेतालो आनी ताका मारचे आदींच देव ताका आडयता आनी म्हणटा म्हाका घुमून आयले, खरेंच तू म्हजो मोग करता तर तुज्या पुताक मारी नाका, पूण थंयसर सायडीन झिरकुटान तुका एक मेंढरो मेळटलो, ताका मार आनी ताची बोली भेटय. तर आदल्या करारांत जायते फावटी आमी जर बारीकसाणेन वाचल्यार एका मेंढऱ्याची बोली भेटयलेली आमकां दिसून येता. आनी लेवी शास्त्र सांगता की जो याज्ञीक आसा, इस्रायल पोरचेचो जो रिलिजियस धर्मीक फुडारी आसा, ताणें पोरचे पासत लोकां पासत एक भेटवणी करूंक जाय. आनी कशे भाशेन ती भेटवणी करूंक जाय तें बारीकसाणेन थंयसर दिल्लें आसा 23व्या आबेस्वरांत. थंयसर आमकां मेळटा पयले सुवातेर तो याज्ञीक मागणें केल्या उपरांत एक मेंढऱ्याची बोली भेटयता. ताचें रगत एका ताटांत वो आयदनांत घेता, थंयसर ते वेदी भोंवतणी तें शिंपडायता. पयलीं तो आपल्या पातकां पासत भेटवणी करता, उपरांत आपले फामिली पासत भेटवणी करता आनी ताच्या उपरांत सगळे पोरचे पासत तो भेटवणी करता. आनी हे भाशेन हे रगत तो शिंपडायता. जशे परी आतां आमी आजमेत मारता ते भाशेन रोगताच्या शिडकावणी वरवीं त्या मेंढऱ्याच्या रोगता वरवीं तांची पातकां धुवन काडटाले. पूण हे बलिदान एकेच फावटी न्हय, जितले फावटी तूं पातक करता तितले फावटी तुवें तें भेटोवचें. आनी खेरीतपणी वर्साक एक दीस आसलो जो की फारीकपणाचो दीस म्हूण नेमलेलो आसतालो आनी त्या दिसा सोबे माजार सगळ्या लोकांच्या पातकांचें बोगसणें मेळून घेवंक ही भेटवणी जाताली. आनी देखून लोक थंयसर एकठांय जातालो आनी जो याज्ञीक आसलो, महायाज्ञीक आसलो, तो ती भेटवणी करतालो आनी हे परी लोक पातकांचें बोगसणें जोडून घेताले. पूण वर्साच्या वर्साक ही भेटवणी करूंक जाय आसली, कित्याक आमी मनशां वसोत आमची पातकां वाडटात आनी जायते वायट आमच्या जिवितांत घडटा. देखून दर एका वर्सा ही भेटवणी करूंक जाय आसली. उपरांत देवाचो पूत मनीस जालो, जे 1 म्हयनो आदींच आमी समोरमला जेजू ह्या संवसारांत आयलो. आनी जेजून कितें केलें? जेजून मेंढऱ्याची न्हय, जनावरांची न्हय, पूण आपलीच बोली केली, आपलीच भेटवणी केली. आपुणूच मेंढरो जालो आनी आमचे खातीर खुर्सार मेलो आनी आपलें रगत वारयलें. आनी जेजूच्या रोगतान आमची पातकां सासनाक धुवन काडली. आनी देखूनच आमी बावतिस्म घेता तेन्ना मूळ पातकां मेकळीं जाता, कित्याक जेजून आमची पातकां धुवन काडल्या. आनी जेजू एक खरो मेंढरो, मेंढऱ्याच्या रुपान ताणें आपणाक देवाक भेटयलो. आनी एक याज्ञीक कसो, जसो याज्ञीक आदल्या करारांत ती भेटवणी करतालो, जेजू आपूण याज्ञीक कसो ही भेटवणी चलयता. म्हणटच तो एक मेंढरो आनी तोच महायाज्ञीक. ही इज द ऑफरर एंड दी ऑफरिंग. आपूण आपणाकूच भेटयता. आदल्या करारांत करता तशें महायाज्ञीक जनावरांक भेटयता तशें ताणें दुसऱ्यांक भेटोवंक ना, पूण आपुणूच दुसऱ्या खातीर मेलो, आपलो जीव दिलो दुसऱ्यांक साल्वार करूंक. देखूनच जेन्ना जोआन बावतिस्ट जेजूक पळयता, बावतिस्म घेवंक येता, तेन्ना तो म्हणटा हो पळय देवाचो मेंढरो. आनी मिसाच्या बलिदानांत कुमण्यावाच्या आदीं आमी म्हणटा, याज्ञीक म्हणटा ही देवाची शेडी म्हणजे मेंढरो, हो देवाचो मेंढरो जो संवसाराचे पातक धुवन काडटा. ताच्या जेवणांत आपयलें ती सगळीं सुभागी. तेन्ना जेन्ना आमी जेजूक शेवता, जेजूक आमच्या काळजांत घेता, आमी पवित्र जाता. आनी हेच आमकां आयचे पयले वाचप सोजमावून सांगता की एक महायाज्ञीक आसलो जो पवित्र आसलो, निश्कळंक आसलो आनी ताच्यान आमकां सर्गीच्या राज्यांत व्हरूंक जाता. ताचेर पातयेवन आमी आमचें जिवीत चलोवंक जाय. आयच्या जबाबांत आमी आयकलां, हो पळय हांव येता, तुजी खुशी करूंक हांव येता, जें जेजून आपल्या जिवितांत केलें. कित्याक तो आयलो? कित्याक योद्न आनी भेटवण्यो देवाक पावूंक ना, होम आनी बोलयो ताणें मागूंक ना. जंय आमी भेटवणीक जायते फावटी गायन करता, संवसारांतल्यो मनशात भेटो तुका सायबा नाका जाल्यो,
इतल्यो चालत्यो आनी वळख्यो अगणिताक कश्यो मानत्यो. तुज्याच मोगाक पुताक धाडलोय, पातकी सैमांताक न्हेसयलोय. अशें आमी गायन करून हेच आयच्या पयल्या वाचपांत जे आमी आयकलां ते आमी गायता, कित्याक जेजून आमची पातकां धुवून काडली. आनी तेच आयच्या शुभ वर्तमानांतूय आमी पळयता, जे बरें काम जेजू करून संवसारांत आयिल्लो ते ताणें चालू दवरलें. जायतो लोक उरपंजेनी लोक थंयसर एकठांय जालो. जेन्ना ताणें आयकलें जेजू ह्यो ह्यो वस्तू करता, ह्यो ह्यो मिलाग्री करता, दुर्बळांक पिडेस्त आसलेल्यांक बरी करता, तेन्ना तो लोक थंयसर जेजू वेता थंयसर ताच्या फाटल्यान ती वेताली. सगळीं पिडेस्त लोक, दुयेंत लोक थंयसर एकठांय जाताले आनी जेजू तांकां पिकोवणी फावो करतालो आनी मेळे आत्मे काडटालो. आनी मेळे आत्मे ताका वळखोन तूं देवाचो पूत म्हूण सभे माजार ताका एके भाशेन रेकॉग्नायज करताले, ताची वळख दुसऱ्यांक दाखोवन दिताले. आनी जेजू आपल्या जिवितांत हें बरें काम करीत गेलो. जेन्ना जेजू हो बरो वावर करतालो ताचे 2 परिणाम जाले. पयलो म्हणल्यार जायतो जुदेव लोक ताचे आड जालो. खेरीतपणी जे धर्मीक वडील आसले, धर्मशास्त्री, फारिसेव, ते ताचे आड जाले. तांणी पळयलें जेजू दुसऱ्यांक बरो करता, लोक ताच्या फाटल्यान वेता, जेजू एके भाशेन फेमस जाता. आनी आमी जे नेम कायदे लोकांक दिलेले आसात ते कांय पावटी जेजू तोडटा, जेजू मोडटा आनी आपलीच वेगळी एक शिकवण दिता. हे फारिसेवांक मानूंक ना. तांकां जेजूची नाटकाय जाली. जेलसी, एनवी आमी म्हणटात ते. आनी जेलसी, एनवी, नाटकाय जी पवित्र सभा आमकां कॅपिटल सिन्स दिता, 7 कॅपिटल सिन्स आसात, डेडली सिन्स म्हणटात ती, तातूंतले एक पातक नाटकाय. आनी हेर पातकां आसात गौरव, दुसऱ्यांच्या वस्तूंची आशा, राग ह्यो, ही 7 पातकां आसात आनी तातूंतले एक नाटकाय. हे पातक फारिसेव आदारतात, धर्मशास्त्री आदारतात. तांकां जेजूची नाटकाय जाता, कित्याक जेजू दुसऱ्यांक बरो करता आनी लोक ताका मानता आनी जे आमी सांगतात ते जेजू आयकना. आनी देखूनच हेच नाटकायेक लागून ते जेजूक शेवटी खुर्सार खिळायतात. आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमच्या जिवितांत आमकां कोणाची नाटकाय जाता काय? जेन्ना दुसरी बरो वावर करतात, दुसरी समाजांत बरे भाशेन जियेतात, गरजेवंतांक आदार दितात आनी लोक तांकां अदीक बरो करता, तांकां मानता, रेस्पेद दिता, तेन्ना म्हाका उणेपण जाता काय? म्हाका तांची नाटकाय जाता काय की लोक म्हाका सोडून तांकां वाखाणटा, म्हाका सोडून तांच्या फाटल्यान वेता? अशें म्हज्या जिवितांत घडटा काय? जेन्ना दुसऱ्यांच्या जिवितांत उदरगत जाता, कोण बरो शिकता, कोण बरो काम करता, कोणाक बरें जॉब मेळटा, बरी सर्वीस मेळटा, कोण बरें घर बांदता, कोण बरी गाडी घेता, तेन्ना म्हाका तांची नाटकाय जाता काय? हे प्रश्न आयज ह्या नोवेनांत भाग घेतना आमकां करुया. आनी जर आमकां जाता, नाटकाय जाता, देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवान जे आमकां दिल्लें आसा ताचेर दादूस जावंक, देवान जो वावर आमकां दिल्लो आसा तो उक्तेपणी खुशालकायेन करून दुसऱ्या सभेक अदीक करून जाणट्या सभेक मोगान मोयपासान जिवंक कृपा मागुया. दुसरो परिणाम जो घडटा जेजूच्या बऱ्या वावरा वरवीं तो म्हणल्यार उरपजेनी लोक ताचेशी येतात. जी दुयेंत आसात ती अदीक येतात. कित्याक पासत? बरी जावंक, पेकोवणी जोडून घेवंक ती जेजूशी येतात. जेजू आनीक जायतें करतालो, देवाच्या राज्याची खबर सांगतालो, देवाचें राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात. लुकाच्या पयल्याच आवेस्वरांत आमकां मेळटा आनी उपरांत लुकाच्या 4थ्या आवेस्वरांत आमकां मेळटा. थंयसर जेजू म्हणटा जिवीत बदलात, स्वर्गीचें राज लागीं पावलां. कोणें तुजें तापट मारल्यार एका पोल्यार तापट मारल्यार दुसरो पोलो दाखय. कोणें इली वाट चलूंक लायल्यार लांब वाट चलून वच. असली जायती शिकवण जेजून दिल्ली, पूण तें पाळूंक कोण ताच्या फाटल्यान येना. पूण जी दुयेंत आसात ती ताच्या फाटल्यान येतात बरी जावंक.
जे मेळे आत्म्यान बोललेले आसात ती येतात हे मेळे आत्मे काढून पयस करून बरी जावंक. म्हणटच दे आर फ्रेंड्स फॉर बेनिफिट्स कशें म्हणजे म्हाका कितें फायद्याक पडटा ताचेशी हांव बेता, तो म्हजो इश्ट. जेजू तांकां बरी करता. जेन्ना तांकां भूक लागली 5,000 अदीक लोकांक ताणें खावंक दिलें. जेजू तांची भूक मारता देखून लोक ताच्या फाटल्यान वेता. जेजू जे सांगता ते पाळूंक जाय म्हण न्हय व ते करूंक जाय म्हण न्हय, पूण तांकां कितें तरी मेवता देखून ती जेजूच्या फाटल्यान वेतात. आमच्या जिविताचेर नदर मारून पळोवया. आमी जी आयज ह्या नोवेनांत आयल्यांत आनी दिसपटी वो आयताराची मिसाक वेतात, कित्या पासत आमी वेतात काय? जे मागणी आमी करतात आमच्या कुटुंबांत कित्या पासत आमी करता आनी कसले मागणी करता? जायते फावटी आमचे मागणे फकत मागपाचे. सायबा म्हाका हें दी, सायबा म्हाका तें दी, म्हाका हे वस्तूची गरज, म्हाका त्या वस्तूची गरज, हे म्हाका जाय, म्हाका हो आदार जाय. आमचे मागणे संवसारी वस्तूंचे, मॅटेरियलिस्टीक नीड्स, ज्यो वस्तू आमकां जाय त्यो आमी मागता, नॉट फॉर स्पिरिच्युअल गेन, स्पिरिच्युअल ग्रोथ. आत्मीक वाडप जावंक, आत्मीक नदरेन आमी बरी जावंक, आमचें जिवीत बदलूंक भोव थोडे फावटी आमी मागणी करता. सायबा म्हाका प्रमाणीक मनीस कर, नितीवंत मनीस कर, पातका मेकळें जिवीत जिवंक म्हाका आदार दी. असले मागणे कितले फावटी आमी करता काय? जायते फावटी एक पसरकार कसो देवा सोशी आमी वेता. जायते फावटी हांव सांगतालो जम्मू काश्मीर थंयसर आसतना थंयसरलो लोक सादो, आनी जेन्ना ते देवा लागीं मागूंक येतात, गरज आसा तेन्नाच येतात. म्हणटच हांव म्हणटा पसरकार कसो देवाक तुमी लेखतात. तुमकां गरज आसा तेन्ना तुमकां देवाचो उगडास येता. उपरांत तुमकां कांय खबर आसना, मागणी करूंक जाय, बरें जिवीत जिवंक जाय हें आमकां खबर आसना. जेन्ना आमच्या जिवितांत दूख येता, कश्ट येता, तेन्नाच आमकां देवाचो उगडास येता. देवाक आमी सदांच मानूंक जाय. देव सांगता तें आमच्या जिवितांत आयकूंक जाय. आयज हांवें कितें करूंक जाय, देवाची येवजण म्हज्या जिवितांत आयज कितें काय, ती वळखूंक, नियाळ करून मागणी करूंक जायते फावटी आमकां वेळ आसना. जायते फावटी फकत आमच्या फायद्या पासत आमी देवा सोशी येता. आनी देखूनच जेजू म्हणटा जुआमाच्या 6व्या वेसवडांत 26वे वडींत जेन्ना तो 5,000 अदीक लोकांक खावंक दिता आनी ताच्या उपरांत लोक ताका राजा करूंक सोदतात आनी ताच्या फाटल्यान वेतात. जेजू म्हणटा तुमी म्हाका हांव बरें उलयतां, देवाची खबर सांगता म्हण म्हज्या फाटल्यान येनात, पूण हांवें तुमची भूक मारल्या देखून तुमी म्हज्या फाटल्यान येतात. खरें म्हणल्यार जेजू न्हय फकत संवसारी वस्तूंची संवसारी भूक, पूण आत्मीक भूक भागयता. मिसाच्या बलिदाना वरवीं, आपल्या उतरा वरवीं आमची आत्मीक भूक जेजू भागयता. आनी देखून आमी जेजू केन्नाच सोडूंक फावना. आमची दर एक गरज देवा लागीं मागूंक जाय खरी, पूण ताच्याहून अदीक आमची नदर स्वर्गीच्या वस्तूंचेर आसूंक जाय. कित्याक जेजू सांगता स्वर्गीच्या राज्यांत थावे एकठांय करात. जंयसर तुजो थेवो आसा थंयसर तुजें काळीज आसा. जर म्हजो थेवो संवसारी वस्तूंचेर वो संवसारी वस्तू म्हजो थेवो जाल्यार म्हजें काळीज संवसारी वस्तूंचेर आसतलें. जर स्वर्गीचें राज म्हजो थेवो जाल्यार म्हजें नदर, म्हजी काळीज, म्हजें मन स्वर्गीच्या वस्तूंचेर आसतलें. देखून जेजू जी सासणीक जिविताची उतरां आमकां सांगता, आमचे लागीं उलयता, ती आयकून ताचेर नियाळ करून बरें जिवीत जिवंक आमी वावरुया. जशें भाग्योन पेद्रू म्हणटा जुआमाच्या आवेस्वरांत 6व्याच आवेस्वरांत 68 वर्सांत म्हणटा, सोम्या खंयसर आमी वेतेल्या, तुजे लागीं सासणीक जिविताची उतरां आसात. तर जेजू लागीं मागणे करतना, जेजूक पाटलाव करतना, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना, घोराब्यांनी मागणे करतना न्हयच फकत आमच्या फायद्याचें तें पळोवया, न्हयच फकत संवसारी वस्तू पासत मागणी करुया, पूण आत्मीक गरजेच्यो वस्तू ज्यो आसात तांचे पासत मागुया. म्हजें जिवीत बरें जावंक, हांव एक बरो क्रिस्तांव जावंक, म्हज्या कुटुंबांत हांव बरो मनीस जावंक, प्रमाणीक जावंक,
म्हज्या शेजाऱ्यांक, म्हज्या समुदायान, म्हज्या पवित्र सभेन, ह्या संवसारांत हांव एक बरो प्रमाणीक मनीस जावन देवाची तत्वां, जेजूच्या राज्याची जी तत्वां आसात ती सांबाळून तांचे प्रमाणे जिवीत जिवंक आमचे मागणे करूया. भोव करून भाग्यवन सेवाच्या नोवेनान वांटो घेतात तेन्ना ताचे भाशेन आमचो बाबाट सदांच स्थिर आसूंक मागुया. आनी आयज जो विशय आमकां आपयता, जाणट्या सवे मोयपाशी जावन जिवितान गोवाय दिवंक, तर आमच्या जिवितान जाणट्यांक माये मोगान लेखूंक, तांची सेवा चाकरी करूंक, तांचे उतर आयकूंक, तांकां जें जाय तें दिवंक, तांचेर आड उलय नासतना तांची सेवा करून बरे भाशेन तांच्या सांगाता जिवंक भाग्य सर्वस्वाची कृपा मागताना ताचेच मजतीन देवा लागीं मागुया. हे सगळें आमच्या जिवितान करून आमी बरी गोवाय जावंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमी असो मनशाक आमकां देवाचे कृपेची गरज देखून आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या बाब साहेबान बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आणि मोडवाशांनी आपलो वावर करतना पोरजेची मनां उजवाडावंक आणि दुसऱ्यांक बरी शिकोवंक दिवपाची शिक्षा दिवंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या घराब्यांत जाणटी आसात, तांचे सवे हुस्को दाखोवंक आनी तांकां मानान लेखूंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण भाग्यवंत सेबास्तांवाचे मदतीन बापाचो आदार मागुया. जाणट्याच्या घरांत आनी आमच्या घरांत जी जाणटी पिडीत कश्टवतल्या आनी एकसुरपणान दूख सोंसतल्या भावां भयणां सवे आमी मोग दाखोवंक देवाची खुशी म्हूण मानून घेवंक भाग्यवंत साबस्त्याचे मदतीन बापाचो आदार मागुया. कोरोना व्हायरस ही एक आख्या संवसाराक अचीत सुरू जाली पेस्त पिडा आख्या संवसाराक पसरल्या ती बेगीनूच नपयत कर म्हूण हे पिडीत आसतल्या आमच्या एका भावा भयणांक बेगीनूच इलाज फावो कर म्हूण भाग्यवंत सेबास्त्याचे मदतीन बापाचो आदार मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता खातीर आमी तुका दिनवासता. ताणेंच आपलीच भेटवणी करून आमकां सोडवण फावो केली. हीच सोडवण जोडूंक ताच्या उतराच्या उजवाडान आमची पावलां मारूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. So
म्हज्या बाबा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या सांगतें बलिदान आपल्या नावाच्या मनाक आनी मेळमेळ तुमच्या आनी आपल्या पृथ्वीच्या देवाक तुमी खूब मानून घेवं. भोव दयाळ बापा, ह्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो बागेवन सेबस्त्यान तुजो भोक्त रोगत वारोय पर्यान बाबार्थांत तीर रावलो, तशें आमकांय बाबार्थांत तीर कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सगळ्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सगळ्या सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. गोंया आमच्या करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवन साबस्त्यान तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे ओसपतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कलराचे हे रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घोटपोर गोठुया. तुझ्या हुसा आनी बोलो जीवनपणा वरवीं तुवें नाका सोडून सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पण जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची उदीक करून ह्या कपेलाचे वांगडी ह्या कॉफ्राऱ्याचे वांगडी बाबा भयणां मरून गेल्यान तांकां स्वर्गीचे सूख फावो कर, तांची काकूत कर. तांकां तुजे श्रावतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुझे पळजोळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आमच्या जाणट्या सोबे आमचे काडीज मोवाळाय म्हूण आमी कालतेपणी तुजे लागीं मागता. अंकवार माई देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन तुझे बागेवन दोन दुता आणि सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सोगट्या भोगतां बरोबर बागेवन सभास्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा तुझे नाव तुझे राज संकायो तुझी कशी स्थापना सदा तुझी संसारात जावं. आमचो आणि आम्ही आमची चुकलेले क्षमा तशी आमची पातकां पुस आणि आमकां धाडण्याक करून दिनाका पण बायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर बायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आणि सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शरी संसाराचे पाप काढतली आमची काकूट कर. देवाची शरी संसाराचे पाप काढतली आमची काकूट कर. देवाची शरी संसाराचे पाप काढतली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सोगली सुभागी. Take me to
nelle voce cari, ci toluta gravare, su che voce, polo paustari, same da doci, su che voce, polo paustari, same da doci, odmiamo ciampaionku, dusakari, ulaso, moci pito cieta, osore, moci pito cieta, osore, cibo Gesù, Gesù moso declarò, voce di dolcezza, moja, rigore, pace, risotota, moja, rigore, pace, risotota, odmiamo ciampaionku, usakari, ulaso, moci pito cieta, mosoke, moci pito cieta, mosoke, cibo Gesù. केदे व्हडले भाग आमकां ती देवाची शेळी आमच्या काळजांनी येवंक. केदे व्हडले भाग आमकां आपलीच भेटवणी केल्लो जेजू आमच्या काळजांनी येवंक ह्या वेळार. ताका देख वाचुया, ताका अर्घां दिवया, ताका नमस्कार करूया. आमचे जिवीत ताच्या हातान घालुया. उभी रावया. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आमच्याच ओसोक सोयबाच्या बागेवन साबस्त्यांव आमच्या भावान कोश्टां दोगदामध्ये दाखयल्लें थीरपण पळोवन आमी अजाप जाल्यो. हें तुजेंच देणे म्हूण ओळखून ताच्या उगडासाक दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घोटाय मेळ्ळ्या. हे घोटायेन आमच्याय कोश्टांमध्ये आमच्या भावा बरी थीर रावन सासनाचे इनाम आमी भोगूंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. फादर रिगन पिलाचे सोस्तीचो वांगडी, फादर तुका आमी चडांत चड ते बरें करूं म्हणटा. आमच्या उतराक पाळो दिवन तुमी आमचे मदें हाजीर जाले. फाल्यां फादर रिगन आसतलो आमचे मदें आनी ताची अदीकूय ओळख आमकां मेळटली. घरा भितर बरे भाशेन वेचे बडबड नाका. कालच्या दिसा कलेक्शन जाले 21,209 रुपया. आमच्या पयल्या कमुन्याच्या भुरग्यांचो कमुन्यांव मेर्से सेंडनीच्या परबे दिसा. ही खबर तुमी दुसऱ्यांक सांगची आनी सोमारा दिसाक तांची दोतोन सुरू सांजेच्या 4 वाजता. लेट हाडची न्हू, वेळा आदींच ताका हाडची.
कित्याक सगळी मांडावळ आमी ताका दाखोवंक जाय. जर कोणाकूय मिसाचे भेटेंत नव्या नोवेनांत वांटो घेवंक जाय जाल्यार तुम्ही तुमची नांवां व तुमच्या गोंयच्यांची नांवां तुम्ही दिवची. बरी मांडावळ करून आमच्या जबाबदाऱ्यांक बरें जातलें. सगळ्यांक तुमकां एक बरो खुशालकायेची रात आमी आवडयता. तुमकां हें म्हणटा उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमच्याय सगळे आसूं. सोड पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात. जाणट्या सवयी मोयपाशी जावन गवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत सेबास्त्यावांच्या मानांक आनी आमकां भिकवणी मेळूंक नोवेनाचे मागणे. मोयबीवंत भाग्यवंत सेबास्त्यावा, जेजूच्या रोगसाक्षा तुजे गोठायेक आनी काळजीदारपणान आमी उलो मारता. आमच्या जिविताच्या कश्ट आनी आगोडा वेळार तुजो आदार आमकां दी. तुझ्या भावार्थाची कोलाय इतली व्हडती त्या बाल्यांक लागून लेगून तुका सोपोवंक जालो ना. तुजे कुडींत रिगलेल्या बाल्यांनी तुजो भावार्थ ओकोण केलो. तुजे मजतीन पिडेक लागून ओस्कोत जाल्ल्यांक आमकां पाव. आमच्यो पिडा, आमच्या सोयऱ्यां दायऱ्याची घरांत आसलेल्यांची पिडा आमी ह्या वेळार मनांत हाडून भाग्यवंत सेबास्त्याच्या हातान घालुया. तुजे विनंतीन आमच्या ओस्कोत भावार्थाक बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमचे पाशेनोस्तो पोलो काची चालो तुझ्या पवित्रात्म्या ताका विरामलो पाडल्या चोरुय कसना चिलो तोरुय आमच्या भावा जोयला भावचो मेळो बागिबो सगळ्या मोठा जेजूच्या बोलबोरा बाटविना येता भाग्यवंत सेबास्त्याव आमचे पासत विनोती कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भाग्यवंत सेबास्त्यावान तुझ्या रोग साक्षान भेंदुरी नासतना आपलो बाबाट पोरकोट उचारलो आणि दोगदावणीक सांपडलेल्या आमच्या बाबा भयणीक बाबार्थान तीर रावंक धीर दिलो. हो पोरसोडीत ही पोरसोडीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे परबेची तयारी करतना खऱ्या बाबार्थान तीर रावंक आणि मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी भलायकी कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुताचे जेजू क्रिस्ताचे नावी. देवाचो आदार आसून दी सदां काल आमचे थंय.
भाग्योन सबस्त्यावांचे मुजतीन स्वर्गोद्विदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. Devalagi Maru Mogara